म्हाका दिसता गरोवपाक आमकां वचपाक फिशींग करपाक जायते सोयरे भायलेय पासून गरोवपाक येता, तांकां पासून गरोवपाक चान्सूच पडचो ना, कारण तेंच्यानी चेन लॉक ती आजुनूय प्रूफ पळोवपाक जाता. आमचे कडेन फोटोज आसा 10 फुटाचे बांदले, तेतून कोणाकूच भितर सरोंक जावपाचें ना. सांगपाचें म्हणल्यार पयले सुवातेर बाउन्सरूय दवरले. बाउन्सर म्हणजे इंग्लीश उतर आनी कोंकणीन आमचे गुंड्स म्हणटात, गुंड म्हणूंक जाता. तेच भाशेन सेक्युरिटी दवरल्या, वी डोंट हॅव एनी प्रॉब्लम ऑफ सेक्युरिटी, बट ते बाउन्सर दवरले आमकां भितर वचपाक दिनाय. आनी हेंच्यानी पयले 2007 भितर सोदतना सगळ्यांक सांगलेले की आमी पीसफुली प्रोजेक्ट करतले म्हणून, पूण पीसफुली वर्डूच ते भितर प्रोजेक्टान ना.